नमस्कार. परत एक नवी अपडेट घेऊन आम्ही सध्या तुमच्या समोर येयलेलो आसा. फाल्यां 7 मे लोकसभा निवडणुकीचो दीस. ह्या लोकसभा निवडणुकीच्या निमित्तान आम्ही पळयता की हेर वाठारांत सगळीकडे वेगवेगळ्या तरेचे बूथ तयार केल्ले दिसण्याक येता. सगळ्यात पयलो बूथ म्हणजे आमकां कांय ठिकाणी इको फ्रेंडली बूथ अशें आमकां दिसण्याक येता, तर कांय ठिकाणी आमकां मॉडल पोलिंग बूथ अशें दिसण्याक येता. आनी आतां जर आमी थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार एक बऱ्या तरेन महिलां खातीर पिंक बूथ असो सध्या तयार केल्लो दिसण्याक येता. हो पिंक बूथ जो आसा तो स्पेशली महिलां खातीर केल्लो आसा. हेचें वैशिश्ट्य सांगपाचें म्हणजे पिंक बुथाचें कारण की महिला जेन्ना हांगासर वोटिंग करपाक येतात तर तांकां अनकम्फर्टेबल खंय तरी फील जावंक फावना. हेच्या खातीर हो एक स्पेशल बूथ आसा. हांगासर सोय सुविधाचो जर पळयत जाल्यार सोय सुविधा तांकां उदकाची सोय बऱ्या तरेन हांगासर केल्ली आसा. व्हील चॅराची सोय बऱ्या तरेन हांगासर केल्ली आसा. व तशेंच रेस्ट रूम बेडी वगैरे ह्यो सगळ्यो सोय सुविधा हांगासर सद्या केल्ली आसा. अशा तरेन आमी पळयत जाल्यार हेर बार्देशांत व सगळी कडेन सद्या लोकसभेच्या निमित्तान बऱ्या तरेन सगळी कडेन सेटअप मारलेलो आसा. फाल्यांच्या लोकसभेच्या निमित्तान जितली आमकां अपडेट मेळटली तितली अपडेट आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इनगांव खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान. मॅडम आयज सारस्वत स्कुलान 3 बूथ आसा. तातूंतलो एक बूथ आसा तो पिंक बूथ आसा. हाचे फाटलें कारण कितें पिंक बूथ करपाचो? म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्ल्या हे बरेचशे इनिशिएटिवाक लागून बायलांक चड करून प्रोत्साहन मेळटलें. नारी शक्ती ही एक सर्वश्रेष्ठ शक्ती जावन आसा अशें दिसता. त्याच बरोबर ECIन जे पावल उखल्लां, जे प्रोविजन हांगा जे तरेन मांडलेले आसा ते खरेंच एक बरें अशें प्रोत्साहन दिवपी अशें जावन आसा. पळयत जाल्यार सगळे कडेन पिंक पिंक असो कलर दिसता. हातूंतल्यान नारी शक्ती ही सक्षम आसा. एक नारी खंयच्याय परिस्थितीक मुखार वचून आपलें अस्तित्व तिगोवन दवरूंक शकता हें आमकां स्पश्ट कळटा. त्याच बरोबर ECIन जे पावल उखल्लां, गरमेचे दीस आसात, ह्या दिसांनी लोकांक जे वोटर्स आसात, आमचे मतदान करपी जे नागरीक आसात तांकां लागून थंड अशें पेय साधन दिवपाचें आसा अशें आमी आयकून आयल्यात. आनी म्हाका दिसता चडांत चड अशें मतदान हांगा जातलें आनी आमच्या भारत देशाक एक प्रगतीचें पावल उखलपाक मेळटलें. जे कश्ट आमचे मामलेदार म्हणा जावं जो स्टाफ ह्या मतदाना खातीर वावुरता तांच्यांनी खूबच बरे तरेन आपलो वावर केल्लो आसा आनी तांकां अशेंच आमी फुडाकार दिवन आमचो तांकां तेंको आसतलो अशी आस्त बाळगिता. मॅडम आयज आमी आसा नामोशी स्कुलान आनी आयज आमी पळयता की नामोशी स्कुलान एक पिंक बूथ केल्लो आसा. नंबर 1 तो तेंच्यांनी पिंक बूथ केल्लो आसा आनी एज पर आमी तेंचे गायडलायन्स हे करून आमी ते बूथ सेटअप केल्लो आसा. आनी स्पेशली फॉर लेडीज लेडीजांच्या हेच्या खातीर केल्लो आसा. आनी आमी आतां गरमी वाडलेली आसा म्हणून हे प्रोविजन फॉर वोटर्स हे कुलर्स हाडलेले आसात हे पळय आनी हे तांकां ड्रिंक्स पासून घेवन दवरलेले आसा फाल्यां खातीर. अशें करून आमी हे बूथ सेटअप केल्लो आसा.